हे जर बिल आमकां आता कमी येईना फुडल्या म्हयन्यात आम्ही सगळ्या लोकांक घेतली, मोर्चा घेतली आणि ढवळेकाराच्या दारार वचून बसतली. आमच्याकडे ही बिलां भरूंक जावची ना. आमच्या घरान कितें गिरणी चलना. आम्ही सांगले हांगा येवन आमकां घुवळान उडयले. आमकां ते कांयच कळोंक ना. आम्ही देवरी सकयल आनी येयली आता. आमच्याकडे हे बिल जावचें ना घेवपाक. आम्ही ढवळेकारा कडेन वयता, मोर्चा घेता. आनी कित्याक हो आमकां सरकार नाडू उठला? अशी जर आम्ही बिलां भरली, एक तर आमच्या भुरग्यांक काम ना, धंदो ना. आणि मेन म्हटल्यार पयली पेनल्टी बीन घालता म्हण आमकां इन्फॉर्मूय करूं ना. कसली पेनल्टी घालता? आम्ही जर पळोवंकूच भरली ना. ना बिल हांगा येवन मागीर जाल्यार सगळे आमकां penalty पेनल्टी लागता. घातल्या जाता. आम्ही म्हयन्या आमची बिलां पयलीं फारीक करता. तुमकां पट्टी द्या आनी भीक मागा मरे बसून दारान. बाजारान आमचे मुरगांव आमचे लास आसा. मुरगांवच्यान स्टार्ट करा मरे. 40 कस्टडीन भीक मागा मरे. तुमकां कमी पडटा पयशे जाल्यार. हे आमकां खंय तुमी कातरता अशें? सप्त्या कडेन नाका. 40 आमदार 40 भीक मागा मरे तुमी. मुरगांवच्यान स्टार्ट करा मरे. आमकां वाडोवन बिलां धाडटा. आमकां 1,500 बिल येताले पयलीं. आता आमकां 6 म्हयने जाले 3,000 बिल येता. वयल्यान म्हयन्याचे म्हयने 1,500 पेनल्टी. तें बिल भरून पेनल्टी ते भरता आमी. वयल्यान चेड्यान म्हाज्या 5,000 रुपया ते भरले आनी पेनल्टी म्हणून. परतून आमकां 4 तारखेक बिल दिलां. पयलीं 2 तारखेक ही पोटली दिली हाडून आनी आमी समजाली माफ जाले म्हणून. परतून आमकां 4 तारखेक दुसरें बिल दिलां. म्हणजे आमी हे बिलां खंयची म्हूण भरपाची? आमचे कडेन भरपाक जायना ती बिलां. आमचे कोण कामाक ना. म्हाजो घोव आतां पेन्शन घेता पळय, ते आमी आमच्या पोटाक खावपाचे, लायटीचे बिल भरपाचे, उदकाचे बिल कित्याक भरपाचे आमी? आमचे कडेन ही अशी बिलां भरूंक जायना. आमकां हे सरकारान पळय आमचो कितें तो न्याय करपाचो. आमचे कडेन बिलां भरूंक जावची ना आनी आमी भरची ना आतां बिल व्हरता जाल्यार. आता वयर तुम्ही ही कडे गेल्ले गंगू कुट्टीकरान, त्यांनी तुमकां कितें उत्तर दिलां याच्या बद्दल? तो सांगता आमकां हेवटेन तेवटेन आमकां सांगता, घुंवळायता आमकां, हेचे वयले तेचेर घालता आनी आमकां सांगता ना ती तशीच वाडटात, अशें वाडटा. आमकां तो कितें उलयला तो आमकां काय तेचें कळोंक ना. आमकां ते उलोवपाचें तेचें कांयच नाका. आमकां फक्त जाय आमचें बिल कमी जाल्लें. बिल कमी आमचें जावंक जाय. अशें 4-4 हजार बिल भरपाक म्हाजे कडेन जावचें ना. कितें आमच्या घरान गिरण आसा? भाताची कसली तांदळाची गिरण आहा? कितें आमच्या घरान आहा? आमचे 2-4 बल्ब पेटतात आनी फ्रीज आहा आनी कितें आमच्या घरान? 4-4 हजार बिल आमकां दिवन आमचे 9,500 रुपया तेजे कडेन सुबेज पावल्यात. आमी आतां समजाली ते पेनल्टी हे करता जर जाल्यार जालें दिसता. हे परते आमकां आनी 4 तारखेक परते बिल येयला 3,000. ते म्हणटा एक 2,000 पासून बिल जाल्यार आमकां चलता. हे 4-4 हजार आमचे कडेन बिल जावचें ना. आमी पेन्शन घेता. ती पेन्शन घेवन आमी बिलां फारीक करपाची काय आमच्या पोटाक खावपाचे काय आमी कितें करपाचें? आमचे कडेन जावचें ना. आमचे कडेन चडूच म्हणटा ते 2,000 वयर बिल 1 रुपया जावचो ना भरपाक. हे गव्हर्मेंटान पळय कितें ते आमचें चिंतपाचें आनी त्या प्रमाणे आमकां ठरोवपाचें. आमकां वयर गेले सकयल वच म्हणटा, वयर वच म्हणटा, परतो सकयल गेली, परते वयर चडली. आमकां तो असो घुंवळायता. हो पेपर दाखयता, तो पेपर दाखयता. तेचो पेपर दाखोवन आमकां तेचें कांयच कळंक ना पेपराचें. ते आमकां फक्त जाय आमचें बिल कमी जाल्लें आनी आमकां कांय नाका. हांव न्हू आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान येयला. म्हाका वर्सान म्हयन्यान न्हू गेल्या म्हयन्यान हांवें 3,900 भरले. आसूं म्हटलें चल. पयलीं आतां कितले 7-8 म्हयने जाले म्हाका येता. म्हाका काय कळकूच ना हे पेनल्टी कितें हे ते बी. म्हणून हांव आपले ओगी रावले. मागीर गेल्या म्हयन्यान हांव येयलें हांगा विचारपाक. तर हे म्हाका बिल कित्याक येयला, कसली ही पेनल्टी कितें? हांगा म्हाका तेंच्यांनी सांगलें ही पेनल्टी कितें म्हणून. हांवें तेंकां पेनल्टी येता न्हू जावं आमचे कितें माय जा न्हू एसी हे ते आहा, पूण तुमी आमकां लेटर दिवंक जाय बाबा हे पेनल्टी येयला म्हणून तुमकां. आमकां कशें कळटलें हे तुमचे? आतां हांगा येयले जाल्यार आमकां हे सांगता ते सांगता ते आमकां कळकूच ना. तकले वयल्यान गेले. म्हाका तर आतां ह्या म्हयन्यान म्हाका 3,700 येयला बिल. गेल्या म्हयन्यान 3,900 भरले. परत ह्या म्हयन्यान 3,700 खंयचे भरूं? म्हाजो घोव काय कामाक ना, गव्हर्मेंट कामाक ना, टॅक्सी चलयता. ते बीन एअरपोर्ट सरकारान तो बंद करून उडयला. थंय भाडी मेळना. आतां कितें करूं आमकां ते सांग. ना जाल्यार हांगा तर काय जायना जाल्यार आमी ढवळीकारा कडेन वयता मोर्चा घेवन. म्हणून आमकां कितें सांगलें तें आमकां कळना. आनी तें बिल तर आमकां भरूंकूच जाय म्हणटा. आनी म्हाका तर हे बिल भरपाक जावचें ना. सर हांव ढवळीकाराक सांगता की इतलें की लायटी बिलां कमीत कमी मातशी कमी करा.
आमच्यान जायना 4-4-5 हजार भरपाक कित्याक म्हाजो मिस्टरूय ना म्हाका चेडो बीन ना हांव जोडून सगळें हें करताय पळय नाल्यार आमकां एक म्हाजे चेडो तरी गव्हर्मेंट जॉब तर दियात मागीर भरता हांव 5,000 न्हू 10,000 सुद्दां भरता हांव एटलिस्ट तुमी आमकां गोंयच्या लोकांक तरी गव्हर्मेंट सर्वीस दिता तुमी ना वयल्या लोकांक दिता पळय सर्वीस तुमी ढवळीकर बाब तुका हांव सांगता आनी कोणाक सांगना हेंकां सांगून कांय अर्थ ना हे जॉबाक हांगा कामाक इलेक्ट्रिसिटी इज जॉबाक ते बाबडे कितें करतले थंय वच हांगा वच थंय वच थंय वच ते तेंचे ते कामूच ते नाल्यार आमी हांव तुका सांगता वास्को आमी ओगी रावताली हेच्या फुडें वास्को आमी ओगी रावची ना मुक्कुटान आमी पयशे भरताली तुज्या घरा कडेन येतले आमी ढवळीकर हांव तुका सांगता पळय बाबा तूं सारको आयकून घे खरें येतलें आमी तुज्या घरा कडेन येतली आख्खे वास्कोच्या बायलांक घेवन येतली